आगो परत परत हॅलो, हय तुका फोन करतालो किन्याक गो, परते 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 फोन करीत रावता. हांवें कट केलो जाल्यार हांव म्हाज्या टेंशनान आहा. बरें सांग, तुगेलें कितें जालां? लायटीचें बील घेवन बसलां? कितें जालें लायटीच्या बिलाक? चड येयल्या म्हणून तशीच येता न्हू गो लायटीचीं बिलां, कितलीं हजारांनी बेश्टी येता तें नकळो तूं. हय, कोणे कोणे फुकट दिता म्हटल्यार? आं, हो आपाचो केजरीवाल येयल्लो, तेणें सांगलेलें 300 युनीट फुकट दिता म्हणून. तूं येन्नाच तयार रावला काय कितें गो? न्ही, तुमचें एक बरें दिसता गो. आं, कोणें अशीं आश्वासनां दिलीं की तुमी सामकी ती 300 कितें फुकट दिता तें पळोवपाक सामकी रेडी रावता. हय, म्हाका खबर ना गो बाय तें. हय, तुमचें एक बरें, फुकट पळय कोण दिता पळय, हय तें सोदा तुमी, कळ्ळें तुका? हय, म्हाका खबर ना. आयक म्हाजें आयक पयलीं. म्हाका एक सांग, तुका खंय सोयरीगत बी येयल्या? कोण लायनीर बी आहा तुजी? न्हू, कित्याक लागून जाणा मुगो, कोण तरी मुगो तुका फोन करता म्हणून म्हाजेर सॉलीड बेजार आहा. हय, आगो गाडयेचो हारसोच फोडलो मुगो म्हाजेर. हय, दवरल्या थंय. कितें कितें म्हणून हांव नकळो. ना, तुजे तुजे बाबान बी तुका खंय पळयला, तुज्या मनान बी कोण आसा न्हू जाल्यार तेंकां बाय, हय तेंकां जाता जाल्यार जा लगीन तूं. म्हाका आरसो फोडला बरो, म्हाजी तकली बी फोडली जाल्यार मागीर. हय, म्हणून तुका इचरोया म्हटलें, ना नाल्यार मागीर ह्या एका दिवाळे कडेन आमी जावया आनी आनी भानगडी नाका. हय हय, शी हें आनी एक तशें न्ही गो. पूण म्हाका एक सांग, तुका तुका 300 युनीट फुकट फुकट दितले म्हणटा गॅरंटी आहा? तूं जाणा मुगो, एकदां 15 लाख आमच्या एकावंटार येतले म्हणून सगळे रावले. थोडे बाबडे आजुनूय वाट पळयता आहा, वचोन वचोन बँकेन येता आतां 15 लाख येयले काय म्हणून. खंय मेळ्ळा बाबाजी गांठ उल्लू. खंय दिला? दिल्लीक? कोण तुजो फ्रेंड? म्हाका खबर ना. दिल्लीक तुगेलो कोण फ्रेंड सोयरी जाल्यार तिंका विचार आसा बी जाल्यार. थंय दिल्या जाल्यार एक वेळ दीत तो हांगासर आमकां कितें. ए तुका सांगता तें मजा जाली जाणा मुगो. तेणें तें हें दिता म्हटलें न्हू 300 युनीट फुकट, हेणें आमच्या निलेश काब्रालान सॉलीड भायरी दिली तेका. तेका म्हणपाक लागलो डायरेक्ट यो, आमी डिबेट करुया. कळ्ळें तुका? हय. मागीर मुगो हेणें कितें म्हटलें, हांव जाणा पयलीं चड्डा भितलो म्हणून. पयलीं चड्डान थंयच्यान आनी एक मॅसेज केली. तेणें म्हटलें आपूण येता, कापास्ताद तुजी, चल हें करुया, जाय तेन्ना येता म्हणून. आतां काब्राल कितें म्हणटा जाणा, तुगेल्या पावर मिनिस्टराकूच धाड म्हणून. असले रडयांचे खेळ चल्ल्या. हय, तो हांगा येवन उजो पेटोवन गेलो. कोण गो राजकारण गो तें. आयक, लायटी वयल्यान तुका एक जोक सांगपाचो उरलो. तूं आमगेर येता पळय, हय, तेन्ना तो आमचो शेजारी आहा पळय तुगेर, हय, त्या दीस तुका लायन हें करतालो, तुका उय उय करतालो पळय तो, तो गो तेंगेर मुगो एशी हाडल्या गो. कळ्ळें? एशी हाडल्या म्हणटकीर कितें जालां भानगडी, हें तेजो बापूय मुगो पयलींच बोबो मारतालो लायटीचीं बिलां चड येता म्हणून. कळ्ळें? आतां एशी हाडिना फुडें हेणें बापायन गाळयांचो शोर सुरू केलो. आतां तेंगेर एशी बसयल्या. कळ्ळें तुका? एशी बसयल्या म्हटल्यार कितें, ती चालू जेन्ना करपाक वयता म्हणून चेडो किंवा बायल तेगेली बटन दामता पळय न्हू, तेन्ना एशी चालू जावच्या पयलीं तेगेलो बापूय चालू जाता गाळी सोंवपाक. हय, म्हणटा आरे पाड पडलेल्या न्हू, लायटीचीं बिलां पयलीं हजारांनी येता आनी कित्याक त्या फोंडान घालपाक हाडल्या, फॅनांचेर तुमकां न्हीद पडना. चालू आसता गो. हय, ती दीसभर झगडीच तेंगेली. ना ना ना, हांवें एशी हाडल्या पूण हांवें ती माटोळी कशी बांदल्या बाये गॉड, कोणाक जाय फॅनूच बरें आमचें. हय, ते तुगेले मागीर फुकट बी मेळटा ना पळोवया. ओके? हय, तूं न्हू तो येवन गेलो आनी तूं हिशोब करूंक बसलें न्हू. ओ कर कर कर, मेळटली फुकट तुका. आं, बरें बरें बरें. कितें गो म्हाजें आनी हें म्हाका लग्नाचें सांग गो. मागीर ना आरसो एक फोडला, फुडलो फोडच्या पयलीं कितें तरी करुया तें. आं, बरें बरें बरें, बाय बाय.